असुद्दीन बाबू तुम्ही आज केजरीवालाक मेळ्ळे म्हणून आयकले कितें एक्झॅक्टली? खूब तेंपान हांव आज केजरीवालाक मेळ्ळो हें खरें आसा. इज अ कर्टसी विजीट. अण्णा हजारे आनी केजरीवाल जेन्ना आंदोलन करताले त्या वेळार एकदां आमची ओझरती भेट जाली आनी त्या नंतर फस्ट टायम आज केजरीवाला मेळपाचो म्हाका चान्स मेळ्ळो. रियली टू बी एप्रिशिएटेड. ताणें म्हजे विशीं जे हांगचे आय ए एस ऑफिसर जे आसा आनी दिल्लीचे आय ए एस कॉमन कॅडर आशिल्ल्या कारणान एकामेकाचे जे काम करता तांचे विशीं खूब म्हत्वाच्यो गोश्टी एकमेक जाणून आसा. जशें म्हजे सेक्रेटरी आशिल्ले ते आज ताचे सेक्रेटरी आसा आनी त्या खातीर म्हजे विशीं सगळी म्हायती चडशी ताका आसा अशें म्हाका दिसलें. त्या खातीर ताणें जेन्ना फोन केल्लो पळय आनी हांवें ताका मागीर केल्लो तेन्ना जेन्ना गोंयांत तेन्ना आपूण तुका एक कर्टसी विजीट आपल्याक मेळया म्हणटा त्या खातीर हांवें तोडली ओके त्या प्रमाणे आज आमी मेळ्ळे. अशें बरोबर पडला की अलायन्साचे टॉक्स आसूंक शकता तुमी कर्टसी म्हणटा? अलायन्स किंवां पॉलिटिकल भाशण म्हजे ताचे कडेन जावना. प्युअरली ऑन द मॅरिट्स ऑफ द वर्क डन बाय हीम ऑल्सो वर्क डन बाय मी इन गोवा. आज ताजो जो पर्सनल सेक्रेटरी आसा संतोष वैद्य हो म्हजो जवळ जवळ 5 वर्सां पी डब्ल्यू डी सेक्रेटरी आसा. त्या शिवाय धर्मेंद्र शर्मा जो ताजो एरियोडे आसा तो चीफ सेक्रेटरी आशिल्लो आमचो तोय म्हजो सेक्रेटरी आशिल्लो. अशे खुबशे सेक्रेटरी जे दिल्ली गव्हर्मेंटांत आसा ते आमचे सेक्रेटरी आशिल्ल्या कारणान जें काम हांवें केलां हें ताका आनी स्पेशली इन वॉटर सप्लाय वेर वी स्टँड नंबर वन इन गो इंडिया ताका लागून आमचें डिस्कशन आशिल्लें आनी त्या हेजेर आमचें डिस्कशन जालें आनी ताणें काम केलां इन टर्म्स ऑफ स्कूल हें आतां ऑनलायन एज्युकेशन त्या नंतर इलेक्ट्रिसिटी पावर डिपार्टमेंट अशा खुबशा गोश्टी एकामेकाचें आमचें डिस्कशन जालें. जवळ जवळ 35-40 मिनटां आमी एकामेकाक मेळ्ळे आनी दोगांकूय शुभेच्छा दिवन हांव भायर गेलो. ओके आनी थोड्या तेंपान इलेक्शन आसा कॅन वी थिंक दॅट एम जी पी इज ऑल्सो थिंकींग ऑन अलायन्स. आमचें जर आमी आतां आयारामाक घर धाडचें अशें गोंयकारां कडेन म्हणटा ताका धरून कोण म्हजे कडेन येता ताका सपोर्ट करपाचो म्हणजे सपोर्ट करप हें म्हजें कर्तव्य. ओके आयाराम आमकां नाका न्ही सो देर इज नो वे आमकां नाका तो नाका न्ही आमकां आयाराम नाका मगो पक्षान हें आमी थरयलां. एक्ट चेंज जावपाक जाय हें आमी थरयलां आनी जो कोण अशें येता आमकां सपोर्ट करता तो आमचे बरो आसतलो. ओके आनी एक म्हणटा ते लास्ट आतां वॉट अबावट अदर अलायन्सीस इन लोकल पार्टीज बा हा पळय लोकल पार्टीचो प्रश्न येना. जे कोण आमचे बरोबर आयारामाक घेनासतना आनी आयाराम फुडें जावपाक जायना अशें जे आसा तांकां आमी आमचे बरोबर तुमच्या बाराबर एक पयलींचो तुमचो वर्कर बिंगे आसलो पळय तो रिसंटली काँग्रेस पातून बीजेपीन जॉयन जालो हेजेर तुमचें कितें म्हणून आसा? म्हजो न्हय काँग्रेसचो वर्कर आमचो एक सरपंच नारायण ताळावकर आसलो ना त्या वेळार ताणें ताका हाडिल्लो हांवें हाडूं नाशिल्लो हो काँग्रेसचो वर्कर आनी बीजेपीन गेला आमचे बरोबर तो ओझरतो आशिल्लो आमचे बरोबर तसो हे नाशिल्लो उपसरपंच पद ताका ते नारायण ताळावकार आनी संतोश सावंत जो सुर्यकांत सावंत म्हणून आमचो पंच आशिल्लो ताणें ताका दी म्हणून ताका दिलें. हांव लॉंग इट कॅन टेक फॉर एम जी पी टू थिंक ऑन अलायन्स कोणा कडेन कोत्तले जाल्यार तुमी कितलो तेंप टायम? सादारण ऑगस्टा नंतर एक एक विचार आमचो मुखार वता. ओके थँक्यू सर.